कित्या पळय आसा ही आसा फनल झोन म्हणजे अशें विमान देंवता आनी हे एअरपोर्टाचेर वयता कळ्ळें तुमकां न्ही। आनी ह्या अशें हेजेर तुमकां दिसता पळयात ह्या फनल झोना कडेन खरें म्हणून जाल्यार ही घरां कोणाची येवपाक जायना तरी सुद्दां हांगासर ही अशी 5 माळ्याची 7 माळ्याची बिल्डिंगां लोकांनी बांदलेली आसा। आनी कमला प्रसाद यादव आसा तेजी बी हांगा बिल्डींग आसा आनी तो आपली बिल्डींग वांटोवपाक लागून आतां ते फ्लायओवर पळय आसा ते तेकाच लागून करता का कितें न्हू करताच करता असो आमकां पक्को दुबाव आसा। पळयात हे अशेचे अशें आनी हे मागीर अशेंसून अशें हे हांगा जर हांगा 3 मिटराची घरां मोडूंक शकता जाल्यार 7 माळ्याची बिल्डींग कित्याक मोडना म्हणजे 7 माळ्याची बिल्डींग प्लॅनांक हे करिना का कितें म्हणजे त्रास करिना का कितें 3 मिटराची घर आसा तेच गरिबाचे घरूच त्रास करताले हो प्रश्न उत्पन्न जाता। चला फुडें दाखयता। आम्ही आज मेन फनल झोन आसा पळय थंय उबे आसा MS कॉलेजीच्या भितर वयता त्या रोडाक आनी हे जंक्शन आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयल्या ते ग्रीन बोर्ड आहा त्या ग्रीन बोर्डाची टाकी पळय न्ही मातशी उंच आसलेली कितें ती 2 मिटर कितें सुबेज जातलेली तेका न्ही नेविकारांनी ती टाकी काडपाक लायली कित्याक तर मेन हो प्लेन देवपाचो जागो पळय आसा ताका लागून ते कॅन्सल केला। आता म्हाका तुमी सांगा हो दाखय असो त्या सायडीनसून प्लेन येता आनी ते कशें करून कशें देंवतात हो मेन हे आसा हांगा MS कॉलेजी कडेन जाल्यार हो 15 मिटर हायवे रोड पळय रोडाचेर जो पळय फ्लायओवर पळय करता हे कशें कितें नेविकारां आज पर्यंत उबी रावल्या काय हो प्रश्न आहे। फुडें तुमकां दाखयता जे हांगासर एअरपोर्ट पडोन खंय म्हणजे जळेले बी आहा उजो लागल्या उपरांत देंवपाक कितें त्रास जाल्ल्या कारणान ते बी तुमकां दाखयता। 15 मिटराचो खांबो आतां हांगा जंक्शनाचेर येतलो पळय ह्या जंक्शनाचेर 15 मिटर खांबो येता जेन्ना प्लेन देवपाचो हो हे आसा जाल्यार हांगा 3 मिटराचे तुमकां त्रास जाले 3 मिटराची घरां तुमकां त्रास जाता जाल्यार हो 15 मिटर तुमकां कोता येतलो। म्हाका हो सरकाराक प्रश्न आसा तसोच म्हाका हो नेविकारांक प्रश्न आसा की हो 15 मिटर तुमी हाय पळो घालता हो कशें कितें तुमी लोकांची टाकयो उडयता 3 मिटर तुमी घरां उडयता जाल्यार हे तुमी कशें कितें करता तें मातशें लोकांक एक्सप्लेन करपाची खंय तुमी आपल्या लोकांक वाचोवपाक हे सगळें नाटक करता का कितें अशें बी आमकां दिसता। 2002 न्हू सरकारान एक कायदो केलो कितें म्हणून की एक प्लेन हांगासर येताना हांगा न्ही ह्या झाडाच्या फुडल्यान अशें पडोन उजो लागलो म्हणजे उजो लागत येयलो ताका खंय तरी त्रास जाल्या कारणान तो हांगासर पडलो तेन्ना एक कायदो काडलो सरकारान की ह्या हांगासर जाग्यार लोकांची घरां चड उंच आसपाक जायना म्हणून 4 का 5 मिटर कितें आसतलें तेंचे तितल्या मिटराचूच घरां आसपाक जाय म्हणून आनी हेका लागून तुमकां आमी दाखयले MS कॉलेजी कडेन वयता त्या रोडार तेणे टाकी वयर घातलेली ती हरशी तेवटेन आहा पण तरी सुद्दां ताणें ती टाकी ताका नेविकारान काडपाक लागली आनी थंय 15 मिटर उंच खांबो येवपाचो आहा कशें कितें काय येयलो कायदो करपूय हांच्यांनी आनी कायदो सगळ्यान पयलीं मोडपाक हेच सरकार आसतलें अशें दिसून येता। सरकाराक कायदो जितलो केल्लो आपल्या आनी तो आतां मोडपाक सरकार तितलोच कारणीभूत आसा। जेन्ना तुमी कायदो केलो 2000 जाल्यार हो परत मोडपाचो कितें आसा तुमी पळयात ते खांबे पळयात तेलो आतां हे 15 हे सगळे लायनीन तुमकां पळय दिसतात हे सगळे खांबे खरें म्हणजे जाल्यार खांबे न्हू लायनी हे 15 मिटर उंच येतले जेन्ना तुमकां 3 मिटर तुमकां सोंसना जाल्यार हे 15 मिटर तुमकां कशें सोंसता अशें आमचो प्रश्न आसा। अजाप दिसता की तुमी कितें हें करता ते ह्याच जाग्यार प्लेन जळोवन पडलेले तुमकां उगडास आसतलो काय ना खबर ना कित्याक तुमी करतात आनी मागीर तुमी विसरता
लोकांक हो प्लॅनाचो फाल्यां त्रास जातलो अशें आमकां दिसता आनी हो फ्लायओव्हर आमकां दिसता मुद्दम कितें तर जाल्यार आपल्या लोकांक वाचोवपाक हायकोर्टान ज्यो केशी मोड म्हणून सांगलेले पळय आसा नेविकारान बी सगळे कशी घातल्या तांकां मोड म्हणून सांगल्या मेन आसा कमला प्रसाद यादव जो सरपंच आसा चिखलेचो सरपंच जाका कायदो बरोबर चलोवपाक जाय तो तेणे बिल्डिंग एकूच न्हू तेजे अशे कितले तरी बिल्डिंगी आसा जे फ्लायओव्हराक त्रास जाता जे प्लॅनाक त्रास जाता आनी जेणे करून ताका वाचोवपाक लागून आनी तो आमकां दुबाव न्हू आमकांच न्हू कितल्या तरी लोकांक दुबाव आसा कितें म्हणून की हो ब्लॅक मनी आसा पळय मिनिस्टराचो नवीनाचो तो ते खंय तरी खर्च करयता अशें दिसता नाल्यार हेजे कडचो इतलो पयसो येयलो विचारपाची गरज आसा की हेजे कडेन इतलो पयसो येयलो कसो मटका बरयतालो मनीस इतले हेजे कडेन येयले कशे खरें म्हणून जाल्यार हेजी चौकशी जावपाक जाय पण चौकशी जावचो ना सरकार कितें आहा चोराक सोडटा आनी संन्यासाक धरता